पयल्या पुस्तकावेले वाचप. सालोमांव उत्तर पिरायेर पावतोच ताच्या बायलांनी ताचे काळीज पोरक्या देवाशी ओडून व्हेलें. ताचे बापाय दाविदाचे काळीज सर्वेस्परा आपल्या देवाचे खुशेक राजी आसलें तशें सालोमावाचें नासलें. आसतात ते हे सिदियोनानी लोकांचे देवीचो आनी मिल्कोम हे आमोन्यांनी ओडशिकेचो सालोमांव पाटलाव करूंक लागलो. सर्वेस्पराक मानव ना ते ताणें केलें. ताणें आपल्या बापाय दाविदा भाशेन सगल्या काळजान सर्वेस्पराचो पाटलाव करूंक ना. तेन्ना जेरुसलेचे उदेंती वाटेन एका दोंगरार कॅमॉक्स म्हणलोल्या मोआबितांच्या देवाक आनी मिल्कोम म्हणलोल्या आमोनितांच्या देवाक एक उंच वेदी बांदली. तशेंच सगल्या आपल्या परक्या बायलांक वेदी बांदून दिल्यो. त्यो बायलो आपल्या देवाक धूम घालताल्यो आनी योद्न भेटयताल्यो. सर्वेस्पर सालोमावाचेर रागार जालो, कित्याक ताणें आपले काळीज इस्रायलाच्या सर्वेस्परा देवातावन पयस काडलोलें. सर्वेस्पर ताका 2 फावटी दिश्टी पडून परक्या देवांचो पाटलाव करिना जावंक हुकूम घालो. पूण सर्वेस्परान ताका सांगलोलें तें सालोमांव पाळूंक ना. आनी सर्वेस्परान सालोमावाक म्हणलें, असलें खोटेपण केलें आनी म्हजो करार आनी आज्ञा सांबाळूंक नाय देखून हांव तुजी राजवटकी खरेंच काण घेतलों आनी तुज्या एका सेवकाक दितलों. पूण तुज्या बापाय दाविदाक लागून तुज्या जिवितांत हांव अशें करचो ना. तुज्या पुताच्या हातांतली ती काडटलों तें खरें. तरी आसतना सगली राजवटकी हांव ताच्या हातांतली काडचो ना. पूण म्हज्या सेवका दाविदा खातीर आनी हांवें विचून काडलोल्या जेरुसल्याक लागून तुज्या पुताक एक कूड सांबाळून दवरतलों. देवाचें उतर हें. देवाचें व्हड उपकार. आमचो जबाब जातलो, तुजे पोरजेचो तूं मोग करताय सर्वेस्परा, तर म्हजोय उगडास कर. बऱ्या मार्गान चलतात आनी सारकें तें करतात ती सगलीं बागी. तुजे पोरजेचो तूं मोग करताय सर्वेस्परा, तर म्हजोय उगडास कर. म्हजेशी ये, म्हाका आदार दी. सबाब, तुजे पोरजेचो तूं मोग करताय सर्वेस्परा, तर म्हजोय उगडास कर. उरफाटी राष्ट्रा कडेन लग्नाचो संबंद करून तांचे जिणेची चाल आपणेक दवरली. तांच्या मुर्तींची पुजा करूंक लागली. ह्यो तांकां फास जावंक पावल्यो. सबाब, तुजे पोरजेचो तूं मोग करताय सर्वेस्परा, तर म्हजोय उगडास कर. देंवचारांक ती आपल्या पुतांक आनी धुवांक मारून भेटोवंक पावली. आपले पोरजेचेर सर्वेस्पर बरोच कलपलो. आपल्या दायजाची ताका वीट दिसली. सबाब, तुजे पोरजेचो तूं मोग करताय सर्वेस्परा, तर म्हजोय उगडास कर. तुमच्या काळजांनी बोंपला आनी तुमकां तारोन दिवंक शक्ती आसा त्या उतराक खालती रावात. मार्को प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. जेजू थंयचो उठून थीर प्रांतांत गेलो. थंय तो एका घरांत भितर सरलो. हें कोणाक गमलोलें
ताका नाका आसलें, पूण ताची खबर जाल्या शिवाय उरली ना. ताचे विशीं आयकोना फुडें एक बायल भितर आयली आनी ताच्या पांयां पडली. तिचे दुवेचेर देंवचार बसलोलो. ती बायल विदेशी आनी जोल्मान सिरोफेन्सिकान आनी आपले दुवेवेलो देंवचार काड म्हूण ती मागताली. ताणें तिका जाप दिली, गोरच्या भुरग्यांक पयलीं दादोशी जावन दी, कित्याक भुरग्यांचो उंडो काडून सुण्याक दिवप सारकें न्हय. पूण तिणें परतीपालून ताका म्हणलें, होय सायबा, पूण मेजा तळा आसात तीं सुणीं भुरग्यांचो उरता तो कुसपुरो खातात. आनी ताणें तिका म्हणलें, ह्या तुज्या उलोवपाक लागून वच, तुजे दुवेवेलो देंवचार भायर सरलो. आनी घरा वच जाल्यार अंथरुणार आड पडलोलें चेडूं तिका मेळ्ळें आनी देंवचार ताचो वेलो गेलो. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान वाकाणणी तुका क्रिस्ता. नियाळ, ह्या तुज्या उलोवपाक लागून वच, तुजे दुवे वेलो देंवचार भायर सरलो. नियाळाक आदार. आयचें शुभ वर्तमान एके आवयचो हुस्को आपल्या भुरग्या आनी भावाट देवा थंय दाखयता. जेन्ना आपल्या भुरग्यांक वायट वा पिडा जाता तेन्ना तांकां साल्वार करूंक आवय बापूय आपले लागीं घडटा तितली उपाय घेतात. असल्या वेळार त्या आवय बापायचो धर्म व जात पळय नासतना काकलूतसार देव फकत आवय बापायची खालतिकाय आनी भावाटान केलेलें मागणें पळोवन ताच्या भुरग्याक पिकोवणी दिता. आयच्या पयल्या वाचपांत अशेंच मेळटा. सोलोमोन आपल्या परदेशी बायलांचें आयकून तांच्या देवांची पुजा करता, तांकां वेदी बांदता. हें ताचें कर्तूब देवाक रागबरीत करता. देव सोलोमोनाची राजवटकी काडटा, पूण ताचे बापा दाविदाची आनी विस्वासपणाक लागून देव न्हयच सोलोमोनाची पूण ताचे पुताची काकलूत करून तांकां थोडी तरी राजवटकी दवरता. शुभ वर्तमानांतले अस्तोरीन आपल्या भावाटाक लागून आपले दुवेक पेकोवणी घेतली. तशेंच पयले वाचपांत दाविदाचे विस्वासीपणाक देवान सोलोमोनाची काकलूत केली. आयज आमच्या जिवितांत आमी आमच्या भुरग्यांक कितें सांबाळून दवरलां? फकत संवसारी ग्रेस्तकाय जी केन्नाय सोंपोंक शकता, व सर्गींची ग्रेस्तकाय? तर आयज आमचो थाराव जावन दी एकल्याच सर्वेस्परा देवाक विस्वासी रावन पेल्या सवें मोग अणभवून सर्गींची ग्रेस्तकाय पुंजावंक वावुरया.